ही निवाची फळा, ही माटुला, परत ही आमचे याची चाफो असता पळय चाफ्याची ही फुलां त्यांचे हे बियो झाले चाफ्याचे. हो तुम्ही घड पळयल्यात आसतलो चड करून म्हाका दिसता तुमकां कोणाक अशी खबर नसतली. आणि केळी म्हणजे केळी पूण ही म्हणतात ती ही जंगलांची चिवळची केळी. ही दिसता ती चिवळची केळ. आता चारही कोपऱ्यान आता चार बांधल्या तसेच आमची माटोळी ताका लागून बांधल्या माटोळी आहा ती. म्हणजे तुमकां दिसतलें कितें सांग हांगर ही माटोळी हो आमचो बसपाचो जेवणाचो भजनाचो हो आमचो उबा आसा तो आमचो हो हॉल आसा. माझें नांव लक्ष्मण पांडुरंग घाटवळ. हांव सकराळ तोरसे पेडणे गोवा हांगा रावता. आमी हे माटोळेचें डेकोरेशन अशें बरीचशीं वर्सां करता. आणि हे आमची माटोळी पळोवपाक ताका बरेच भायले भायले लोक येता आमचे. तशेंच आमी ही आतां कॉम्पिटिशन हांगा आमचे तोरसे पंचायतीन राबयल्लें आसा. 24 आनी आतां 2025 ह्या हेतून म्हाका 3 वर्सांक पयले प्रायज मेळ्ळे. ही माटोळी खंयसून हाडटा तो? ही माटोळी आमी आमच्या जंगलांच्यानूच हाडटा. हांव म्हाजो भाव म्हाजो पुतण्यो आमी तिगूय जाण अशे हाडटा आमी ही. कितले दीस लागता तुका? तरी आमकां हे पयलीं सगळे आमी पयलीं पळोवन दवरता पूण ते मेळटात अशें ना. पूण ऐन त्या टायमाक तरी मेळटा पूण कशें कितें करून आमी आपली ती माटोळी हाडटात. आनी माटोळी आमची सेपरेट आनी हॉल आमचो सेपरेट. अशें पळोवंक जर गेल्यार जाल्यार तुमकां अशें 2 दिसतले अशी. गणपतीच्या वयर एक माटोळी आनी आमचो हो हॉल अशें आमी 2 कडेन करता. आतां फक्त गणपतीची माटोळी जी आसा पळय तितलीच बांदता पूण तितल्या परत आमची तुम्ही प्रत्यक्षात येवन पळयात. आमची ही माटोळी आणि हो हॉल माटोळेचे परत आमचो हॉल आता हो 5x5 आसा. तो अशीच आमी हे करता. अशी जंगलांची सगळी हे झाडां हाडून फळां हाडून अशी आमी ही माटोळी तयार करता. हो हांव एक इतलेच सगळ्या लोकांक सांगूंक शकता की अशी जंगलाची आता दिसान दीस नश्ट जाता ती नश्ट न करता अशी ही आमी जशी हाडल्या तशी आमी जशी आता पळोवन दवरल्या ती जपणूक करून दवरल्या तशी इतर लोकांनी ताका इतर गांवांचे लोक जे कोण आसा पळय तेंच्यांनी ताका ही जी झाडां दिसता ती अशी तेंच्यांनी राखून दवरपाची म्हणजे फुडले पिडयेक मेळटली ती फायदो जातलो. आनी देव बरें करता देव बरें जावं म्हणटा. आनी तुमी जशी आमी आतां ही बांदल्या पळय तशी तुमकां ताका तशी एक जिद्द जावंक जाय बाबा तो कसो बांदता आनी आमी कित्याक बांदची न्हय अशी तुमच्या मनान एक जिद्द जावन तुमी ताका तशी माटोळी बांदपाची इतलेंच हांव तुमचे कडेन मागणें मागता.